गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आई होप तुम सगळी बरी हाय, आम्ही बरी हाय एंड वेलकम बॅक टू आवर चॅनल. गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स. आणि तो आयज बेटर फील कोता आणि आयज आता तेगे एक्सरे काडपा वतो तेका डॉक्टर आणि मागीर एक्सरे काड म्हणटरी रिपोर्ट मेळ म्हणटरी मागीर डॉक्टर येयलो म्हणटकच मागीर कळटलें वचपाचें रावपाचें कितें तें. आणि आता आमी ब्रेकफास्ट केला. मगे दाडा ब्रेकफास्ट घेवन येयलो मगे गोरिंगा लागीं आहा न्हू, सो मगे दाडा येयलो ब्रेकफास्ट घेवन आणि आमी आतां ब्रेकफास्ट बी केला. सो मागीर अपडेट करता तुमकां डॉक्टर कितें सांगत तो. आयज आमकां सगळें नॉर्मल खावपाक सांगिल्लें डॉक्टरान आनी काल मुगे डायट आहा लिक्वीड वॉटर सांगलें. लिक्वीड खावपाक लागून मातसो पोटाक भूक लागली आनी आतां ब्रेकफास्ट केलो. आय एम फिलींग मच बेटर नाव. आनी हें मोको दिलें तेका चलपाक आनी मातशें चल म्हूण सांगलें. मातशें पेन आहा तेका बट मातशें कोत्तो ट्राय कोता. मागीर अपडेट कोताय फ्रेंड्स तुमकां आमी. इन ते गेलें डॉक्टर ड्रेसींग करपा येवपा आसलेलो आनी सिस्टरीन सगळें तेगे रेडी कोन्न बीन दवरलें. तेगे तें पयलीं ड्रेसींग आसलो तें बीन सोड आनी डॉक्टर येयलो म्हणटकच आनी कांय शूट केलें ना. मागीर फ्रेंड्स, सो आतां डॉक्टर बीन येवन गेलो आनी आतां तेगे ड्रेसींग केलो आहा आनी डॉक्टरान सांगलां हांवें डिस्चार्ज दितो म्हूण तेगे सगळें बरें आहा म्हूण. आनी थँक्यू तुमकां, तुमी तेजे पासत मागताय म्हूण तेगे ड्रेसींग केलो. पांयांक मातशें स्वेलिंग आजून आहा तेका आनी पेन मातशें आहा तेका. आनी डॉक्टरान सांगिलां तेका आयस लाय म्हूण, आयस पॅक दवर म्हूण सांगिलां. तुमी म्हणपा सोदतले सो फ्रेंड्स आमी मागीर मेळटाय तुमकां. आतां आमकां शॉर्टली डॉक्टरान डिस्चार्ज दितो म्हूण सांगिलां आनी आतां सद्या बील बीन सगळें पेमेंट बीन कोन्न येयलें थिंगा. आनी आतां ती नर्स येयली तेगे ते कॅनोला ती आहा तो काडटली आनी मेडिसीन बी एक्सप्लेन करतली आनी मागीर आमी घरा गेले म्हणटून मेळटाय तुमकां. म्हणपा सोदता तो आतां मातशें बेटर फील करता. थँक्यू इच वन ऑफ यू. तुमी आमचे पासून मागले न्हू आनी सगळें बरे भाशेन जालें. दॅट्स इट एंड थँक गॉड फॉर एवरीथिंग. येस, सी यू ऑल फ्रेंड्स. आमगे आतां सगळें बरे भाशेन जालें. आमगे ते ड्रेसींग कोन्न कॅनोला बीन काड आनी आमी आतां व्हीलचॅरार रावताय कित्याक तेका चलपा जायना न्हू सारकी. सो ती सिस्टरीन मातशें व्हीलचॅर हाडपा लायलो आहा तेंकां. तेगेन आतां व्हीलचॅर येयल्लें आनी आमी सेकेंड फ्लोराचेर आसलेली आनी आतां तेका ग्रावंड फ्लोराचेर वताय आनी एस्टन येयलोलो आमकां व्हरपाक आनी आमी आतां वयतलीं घरा. आनी फ्रेंड्स, थँक्यू सो मच फॉर ऑल युअर लव एंड सपोर्ट आनी तेका तुमी तुमगे प्रेयरां दवराय. थँक्यू सो मच. सो फ्रेंड्स, आमी डिस्चार्ज जावन आमी आमगे घराक वचून लंच बी करून येयली आनी येता आसतना आमी थंय गलूकूय हाडूंक गेले. ते आतां मातशें डिस्टर्ब जालो आहा. तेगे पापाक कितें जालें काय म्हूण तें मातशें हें जालां मातशें. आनी येता आसतना आमी तशी थिंगा केपें बोटींगूय घालिल्ली दोगांनी आनी आतां अशें तो रेस्ट कोता मातशें आतां आनी मागीर मेळटाय आमी तुमकां. अशें गलू. हाय गलू. हाय गलू. गलू इज अपसेट. कोणू सांगलेलें की आमी मातशें रेस्ट घेतो म्हूण. मागीर रेस्ट घेवपाक मेळोलें ना कित्याक कोण मागीर तेगे खबरी येवपा लागोली आनी आमी न्हिदोंकूय मेळना. मागीर आतां आमी न्हांवली बीन फ्रेश बीन जालें आतां आनी आतां आमी डिनर करतलीं. डिनर वयरू करपाक तेका बेडरुमाक वाडटलें कित्याक आमगे किचन सकयल आहा आनी तेका हय आनी स्टेप्स देंवपाक तेका मातशें त्रास जाताय न्हू. तेका लागून तेका आतां वयरू वाडटलें बेडरुमाकूय. आनी चोय गलू तें बेजार जालो आहा तेगे पापा बरो ना म्हूण. गलू गलू वॉट गलू डुईंग? हाय हाय हाय. येस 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 ओके ओके. आनी आमी आतां डिनर कोताय आनी मागीर मेळटाय तुमकां. सो चोयल न्हू तुमी फ्रेंड्स गलून कितकोन हें केलें तें जेन्ना तेगे पापा बरो ना म्हूण सांगिल्लें तेन्ना
ते तशी कोता इवन हांव पासून बरना जाल्यार ते म्हगे पांया कडेन न्हिदतले सॅड रावतले बरें बीन जाल्यार. आनी आमी आतां डिनर बीन केलो तेगे मेडिसीन बीन सगळें घेवन जालें. आनी तुमकां आमी कालसांतावन देव बरें करूं म्हणटाय. तुमगे घोवा पासो तुम प्रेयर केलो म्हूण. आनी दॅट्स इट फॉर टुडे गायज. गलू, थँक यू सो मच फॉर योर प्रेयर्स. येस, we'll come up with another vlog tomorrow, so please like, share and subscribe and stay blessed. मोग आसूं फ्रेंड्स. असे तेगे पांया बेल्ट घालून आहा तो आतां. थँक्यू फ्रेंड्स. गुड नायट.